आसा आमचे आनी जे गॅस सिलिंडर ते गॅस सिलिंडराचे गॅस काडून खाली अर्दे करून दुसऱ्याक दिताले आनी आपलो दुसरे दिवन घालताले अशें एक गँग आशिल्लें. ते गँग आतां सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटान तेंक धरलेले आसा आनी तेजी फुडली कारवाय जातली. आनी हें आसा पळय लोकांक कितें इतले वर्स हें करताले ते सांपडले आतां आनी फुडें लोकांक गॅस म्हाका दिसता फूल मेळटलो. सो आतां पर्यंत हे म्हाका दिसता जो आमी 14 kg सिलिंडर जो म्हणटालो तो कमी येतालो लोकांक. हय लोकांक हे कमी करताले ते काडटाले. डायरेक्ट कंपनी बरें येताले पूण हे मदीं अशे जे एजंट आसा हे एजंट काडटाले मदीं अर्दे आनी दुसरो सिलिंडर घालताले. म्हणजे कडक कारवाई आनी इन्क्वायरी आनी पुलिशेची इन्क्वायरी चालू आसा. सिव्हिल डिपार्टमेंटाची इन्क्वायरी चालू आसा. एफआयआर बी रजिस्टर जाली सगळें. सो कितले जाणांक धरल्या बीन हेतून कितें इन्फॉर्मेशन? सद्या दितले डिटेल आमी तुमकां मागीर दिता. सगळें घेता पळय न्हू आनी मागीर दिता तुमकां. पूण अशें फुडें पण लोक करतात पूण अशें फुडें पण आमचे कडेन चलना ती. म्हणजे पयलेच फावट म्हाका दिसता अशा तरेचे म्हाका दिसता तुमी कारवाय केल्ली आसा. हे कितलीशीच वर्सां जाली म्हाका दिसता हें चलतालें आसतलें. जावं येता हय. कांय कळना. सो तुमच्या हातीन जेन्ना हें खातें पडलें इन्क्वायरी करतली हय. पुलिसांनी तेजी शोध लावपा जाय. पुलिसां कडेन वयतली डिपार्टमेंटाक वयतली बट सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट जालेंच पूण पुलीस यंत्रणा जी आसा तांकां फायंड आवट करपाक ते कशें तांकां चिमटे काडचे ते तेणी करपाचें. म्हणजे आतां ऑलरेडी वेर्णा कंप्लेंट जाले दिसता हय जालें वेर्णा. जालें सो तुमी म्हाका दिसता कितें हें केलां म्हणल्यार कडक कारवाई जावची म्हणून. जावची हय आमगे कारवाय कडक जावची आनी त्या मनशाक सामकें हें कडक शासन जावपा जाय. ओके. येस. थँक्यू. थँक्यू.